नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक सद्याक आमी आसा मार्सेला हांगसर श्री शांतादुर्गा कुंभारजुवे करीण ह्या देवळान आनी भाजपाचो झेडपी कॅन्डिडेट सिद्धेश नाईक हे आयज ह्या देवळान नाल्ल धरून आपले कॅम्पेन स्टार्ट करतले। म्हायतीनुसार CM प्रमोद सावंत सुद्दां ह्या कॅम्पेनिंगाचो सहभाग जातलो आनी कुंभारजुवेचो आमदार राजेश फलदेसाय तशेंच तेंचे वेगवेगळे भाजपाचे लिडर सुद्दां तेंच्या बरोबर आसतले। त्यांनी आपल्या ह्या फाटल्या 5 वर्सां भितर ZP नॉर्थ प्रेजिडेंट सुद्दां जाले आनी ह्या 5 वर्सांत त्यांनी कितें कामां केले, फुडले 5 वर्सांत तेजें विजन कितें हें आमी जाणून घेवया। सद्याक ZP कॅन्डिडेट सिद्धेश नाईक मार्सेला हांगसर श्री शांतादुर्गा कुंभारजुवे करीण देवळान पावल्लो आसा। तशेंच तेंचे बरोबर तेंचे वांगडचे तेंचे सपोर्टर तेंचे नातेवाईक सुद्दां हांगा पावल्या। फक्त वाट पळयता CMचे आनी आमदाराचे, तेच्या उपरांत हांगसरल्यान तेंचे कॅम्पेन स्टार्ट जातलें। तर आमी पळयता की ह्या सभान खुबशे लोक जमलेले आहा। तर आमी जर लोकां कडेन वचून जाणून घेवया की तेंचे प्रतिक्रिया कितें आसा सिद्धेश नायका खातीर। काका सद्याक ZP तुमचो आहा सिद्धेश नाईक, आतां तो देवळान येयल्लो आसा शांतादुर्गा कुंभारजुवे। तुमी कशें पळयता तेजे कागीर 5 वर्सां जे आतांचे टर्म? म्हाका अशें दिसता की तो एक बरो मनीस आसा, सज्जन आसा आनी कोणाचें वायट अशें म्हणना, लोकांक हेल्प सुद्दां करपी असो मनीस दिसता म्हाका तो। कामां केल्ले तेणी आपल्या ह्या हितून? हय, कामें केले दिसता म्हाका। अजून म्हाका म्हणजे तो एक सेतू आसा, म्हणजे कृषी सेतू म्हणून एक आसा, तो म्हाका दिसता तेज्या हितून कारकिर्दीन जाला आनी केला तेणें भरपूर कामां केले। कोणें रस्ते म्हण, कोणाक हेल्पाक, कोण गरीब आसता तांकां कितें तरी मदत केल्या तेणें अशें दिसता म्हाका। आनी देवळांक चेअर्स दिल्या, हें केल्या, म्हणजे सामाजीक कार्य तेणें अशें खूब केलां। हय। तुमी तेजे व्यक्तिगत तुमी कशें पळयता तेजो एज अ मनुश्य तो कसो आसा लोकां बरोबर? म्हाका दिसता तो मनीस बरो आसा, उलोवपाकूय बरो आसा आनी स्वभाव सुद्दां मन मेळावो आसा आनी थंड स्वभावाचो, प्रवृत्तीचो, अशें हें न्ही म्हणजे क्रिमिनल असो दिसना, म्हणजे बरो मनीस दिसता। लोकांच्या मदतीक पावता अशें पावता। आतां फुडले 5 वर्सां तुमी कितें तेंच्या कडेन एक्सपेक्टेशन दवरता? आमी एक्सपेक्टेशन म्हणजे अशें करता की आमचे कुंभारजे रस्ते सारके ना, ते सारके जावचे आनी कितें ते आमचे एक जो रस्तो आसा खंय वचपाचो, तो एक रस्तो आमचो एक मालना पूल न्ही, त्या पुलाक ते आमदार करतात ते करता, पण ते तेंच्या कडच्यान कितें तरी एक अशें म्हणजे आमदाराक सांगून अशें हें करपाचें, करून घेवपाचें अशें कितें दिसता। आनी तशें पण बरो आसा, कितें अशें बरेंच वागता। आतां पयलीं वागला न्ही तसोच आतां सुद्दां तेणें वागचें अशें आमची अपेक्षा आसा। आमच्या मदीं आसा मेधा पर्वतकर, श्री ओल्ड गोवा पंचायतीचे सरपंच। मॅडम आमकां सांगा, आतां तुमी सिद्धेश नाईक तुमचो सिटींग ZP, तेंचो हो टर्म तुमी कशें पळयता? आतां ह्या गेल्या त्या टायमार बसलेले ते तेंच्यांनी भरपूर डेव्हलपमेंटाचें काम केल्लें आसा। एज अ BJP सरकार आसा आमचें आतां BJP सरकारान जायती आमची डेव्हलपमेंटाची कामां केल्लीं आसा ओल्ड गोवान। आतां ब्रिजाचें चालू आसा काम, तशेंच एग्रीकल्चर कॉलेजीचेंय चालू आसा। अशें जायते आमचे सरकारान डेव्हलपमेंटाचें काम केल्लें आसा। एज अ ZP सिद्धेशाचें काम कशें पळयता? सिद्धेश भाईन सुद्दां भरपूर कामां केल्लीं आसा ZPच्या अंडर आमच्या ओल्ड गोवान। बारीक बारीक कामां तुमी मातशें सांगता? हय हय, सगळे कामांक ते भरपूर कामां आमकां हेल्प करता वचत ते। केन्नाय ते आफयत जाल्यार ते ना म्हणना, डेव्हलपमेंटाच्या कार्याक तेंचे सदांच हातभार आमचे लागलेले आसता। पंचायत आनी पंचायत बॉडी तुमचे पंच मेंबर असो तुमी असो, तुमचे आनी तेंचे बरोबर संबंद लायक उलोवप बीन जाता कितें? हय हय हय, ते डेव्हलपमेंटा खातीर आमकां पंचायतीक भरपूर ते बऱ्या तरेन हेल्प करता आमकां आनी तेंचो बरो हें आसता, हेल्प आसता आमकां कसल्याय कामाक डेव्हलपमेंटाच्या। ते तुमकां घेवनूच तो प्लॅन बी हय करता, हय कितें सगळे येवन विचारतात? हय हय, सगळे कामांक तेंची हें आसता, हातभार लागलेलो आसता आमच्या पंचायतीच्या कामाक, पंचायतीच्या कामांक आनी बाकीच्याय कामांक तेंचे सदांच आमकां सरकार लाभलेले आसता।
कितें दिसता येता तो इलेक्शन ते कितले मतांनी निवडून येतले? हय तेंचे एज पर काम पळयत जाल्यार ते भरपूर मतांनी निवडून येतले अशें आमकां दिसता अशें. आनी येतले ते आनी तांकां आमच्या महिला सेल्फ हेल्प ग्रुपाचोय तांकां जायते बरे तरेन सपोर्ट आसा. महिला म्हणतो महिला कडेन तेंचो कसो हे आसा म्हणजे कॉन्ट्रिब्युशन कसो आहा हेच्या महिलांक ते भरपूर बऱ्या तरेन तेंचे अशें हेल्प आसता सगळ्या कामाक. सगळे कामां म्हणजे सगळ्या कामाक केन्ना आमी आफयत जाल्यार ते मुद्दम येता केन्ना आमी डेवलपमेंटाचे जावं कितें आमकां बाजार जो आसता करपाचो आसता तेन्ना महिला आमी आमची थंय तेंचे कडेन वयता हेल्पाक तेन्ना ते आमकां हेल्प करता महिलांक आमच्या. आनी तशेंच आमच्या MLA सराचोय आमकां सदांच हेल्प आसता डेवलपमेंटाच्या कामाक बरे तरेन आमकां कमळाचे आमकां सपोर्ट आसा. सद्याक तुमचो जो सिटींग ZP आसा तो सिद्धेश नायक परतून ताका भाजपान तिकीट दिल्ली आसा. खुश आसा तुमी सगळे? खुश आसा. ओके फाटले तेजी आतांची प्रेजेंट तेजे कारकीर्द कशें पळयता तुमी एक टर्म? आतां तेणें फाटल्या कारकिर्दीन काम तशें बरें केल्लें आसा त्या प्रमाणे आनी सिटींग हें आसा ZP आनी पार्टीन बरो विचार करून म्हणजे सगळे बाकीचे सगळे हे पॉयंट्स लक्षांत दवरून शेवटी ठरयलें की तोच योग्य कॅन्डिडेट आसा म्हणून. तुमी म्हटलें की ह्या टर्मान ताणें काम केल्या हय. फुडल्या टर्मान कितें काम करूंक जाय कितें अपेक्षा दवरतात? फुडल्या टर्मान अशी काय असं ल्हान तेजे आतां वॉर्ड आसा हे आसा गांवांतली थोडी कामां आसा रस्ते आसा बारीक आसा आतां ZP फंड बीन आसता न्ही तो रिलीज जाता बऱ्यापैकी सो थोडी जी कितें उरला ती ह्या टर्मान ताणें कंप्लीट करपाची अशी आमची अपेक्षा आसा. तुमी केन्नाच्यान वळखता सिद्धेश नायक ताका? सिद्धेशाक ऑलमोस्ट जाल्यार 25 वर्सां वळखता. 25 वर्सां म्हणजे ल्हानपणा पासून हय ल्हानपणा युवा तो आसतना सुद्दां आमी वळखता. येवतले आसतना सुद्दां. आतां तुमी ह्या ज्या कुंभारदव्या कॉन्स्टिट्युन्सी ZPच्या तांकां कितले वोट अशें तुमी अपेक्षा करता वोट पर्संटेज? वोटींग आतां सादारण एक 9,000 तरी 8-9,000 तरी पडूंकूच जाय. 9,000 तशें तो आसा लोकां बरोबर हय आसा लोकांचो प्रतिसाद आसा. हय. तुमचें नांव कितें म्हटलें? हांव डॉक्टर विनोद वेरेकर. डॉक्टर विनोद. तुमी रविवासी खंयसरले? आमी करमळे आमी सेंट लॉरेन्स हितून पडटा पूण हांव BJP हितून हें आसा स्टेट एक्झिक्युटीव कमिटीन मेंबर आसा सो आमकां सगळें तें पळोवचें पडटा सगळें हँडल करचें पडटा. तुमचें नांव कितें म्हटलें? म्हजें नांव गणेश नायक BJP कुंभारगांव मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी. तुमी जनरल सेक्रेटरी आसा तर तुमी पळयलें आतां ह्याच्या बरोबर तुमी सिद्धेश नायक केन्नाच्यान काम करता? म्हाजें ते लॉर्ड्स म्हणजे 15 वर्सां तरी मायज जाली हांव भारतीय जनता पार्टीन काम करता आनी ताका अशें वळखता तो युवा अध्यक्ष आहलो तो पर्यंत तेन्नाच्यान तेजे फाटसून आसा आनी जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचे कडेन काम दिलें मंडळ अध्यक्ष तेन्ना पासून तेजे कडेन तेजे बरोबर आसा. लोकां बरोबर तेजे वागणूक वांगडा काम करपाचें काम करपाची तेजी आनंदाय उत्साही आहा तेजी पळय ती येणाऱ्या कारणान तेजी बरी आसा पूण बरो उत्साहीत पार्टी तो असो काम करता पण प्रत्येक जाणांच्या उमेदीन लोकां बरोबर असो रावना कितें ताका नर्वस करता तसो ना बरें प्रश्न ना जायना जाल्यार ताका उमेदीन ताका हें करून काम करून तेजें काम करून दिता सगळ्यांचें बरो उत्साहीत आहा बरो आहा म्हणजे आमचो काम येणाऱ्या कारण आमचो लिडर पळयत जाल्यार ताका बरो आसा. एक सेमी फायनल भशेन पळयता तुमी हें ZP 2027 ते आतां ताका टायम खूब आसा पूण ZPचें कार्य कशें आसा ताका एक हें आसता सो पार्टी कितें आसता फुडें मागीर सर्वे करता रिसर्च करता कोण कशें काम करता आमदार जो आसा सिटींग MLA तेजें काम पळयता आनी तें सगळें ठरोवन मागीर हें जाता. पण हें कशें आसा म्हणजे जो आमदार आसा तेजो प्रभाव मतदारसंघात कसो आसा ते ZP वयल्यान एक सादारण एक आयडिया येता. ओके अशें जाता. पण ही इज कॅपेबल ऑफ दॅट सिद्धेश? कॅपेबल सगळें आसता सो म्हणजे कितें प्रत्येका शेवटी पार्टी ठरयता कोण कॅपेबल आसा ते येणारो काळूच ठरयतलो मागीर अजून टायम आसा कोण कितें आसा ते सगळें मागीर तेतून आमी काय हें करूं शकना शेवटी ते पार्टीचेर आसता कोणाक हें करपाचें शेवटी जेव्हा काम कशें करता कोण कशें घेता तेजेर ते सगळें पार्टीचें डिसिजन आसता. आयज सिद्धेश नायक हे खोर्लीमचे ZP कॅन्डिडेट
श्री शांतादुर्गा कुंभारदेवी करीण ह्या देवळाचें आपले सुरवात करता. तशेंच त्यांचे बरोबर आहा चिंबलचे झेडपी गिरीश उसकेकर ज्यांनी हाके हो टर्म गिरीश सिद्धेशा बरोबर काडल्या. तशेंच तेंचे कडेन विचारया की तेंचो टर्म कसो आसलो. गिरीश बाब तुमी सांगा सिद्धेशाचो हो टर्म कसो आसलो तो. नमस्कार. सिद्धेश नायक हो म्हाज्या बरोबर जिल्हा पंचायतीन फाटल्या टर्माक आसलो आनी तेंचें काम म्हणटा तें तेन्ना बऱ्यापैकी तेणी काम केल्लें आसा. जेन्ना तो अध्यक्ष जालो त्या टायमार सुद्दां तेणी चड खूब कामां तेणी आपल्या मतदारसंघान तशी म्हाज्याय मतदारसंघान तेणी म्हाका सँक्शन करून दिल्लीं आसा. कशें आसलें तेंचें काम करप म्हणजे कितें तुमी घेवन वयताले कामां तर हय, कशें वेव्हार फायली आमी आमचे टॅक्निकल सँक्शन इंजिनियर आसताले तांकां घेवन आमी वचून जे प्रपोजल आसले ते वचून ते आमी इन्स्पेक्शन करून इस्टिमेट करताले हाडून फायली ताजे कडेन दिताले आनी तो मागीर टायम पिरियड बी आसतालो ना कांय ना डायरेक्ट व्हरून फायली दिल्यो म्हणटूच तो जेन्ना आमची मिटींग आसताली ते मिटिंगेक तो पास करून दितालो आमकां. ही वॉज अ गूड या हय तेणी बरे पैकी काम केल्लें फाटल्या हाका आनी आतां परत ताका संदी मेवळ्या एक पक्षा तर्फे आनी तेजें काम तशेंच बरें आसतलें अशें म्हाका दिसता. सॉरी पण गिरीश सुद्दां एक चिंबेल झेडपी आमचो आसलो पण त्यांनी सुद्दां बरें कामां केल्ले. वुमन रिजर्व जाल्या कारणान ते सद्या कंटेस्ट करना पण आपले वांगडचे सिद्धेश नायक हांकां सपोर्ट करपा खातीर तेंचे कॅम्पेन स्टार्ट करता त्या देवळान ते साथ दिवपाक येयला. तुमी कशें चिंतता की नेक्स्ट जे आसतले तेंचे टर्म येवचे ते टर्म कशें आसतले. ना एकदम बरो आसतलो तो फाल्यां जिखून आयलो काय ना हय ताका परत एक संदी मेळटली हेजी पक्षा तर्फे ताका सांगूं शकना वायस चेअरमॅन दिवं शकता कित्याक आतां हांवें लेडीज आसा न्हू जिल्लाध्यक्ष मागीर ताका उपजिल्लाध्यक्ष म्हणून ताका मेळूं शकता आनी तो काम करतलो. म्हाका इतकी खात्री आहा की तो आमचे उत्तर गोवान सगळ्याक सुद्दां हे कामाची ताका हें आसा लायन आसा. चान्सीस कितें म्हणटा विनींग चान्सीस विनींग चान्सीस आहा ताका कित्याक ताका आमदार ताज्या बरोबर आसा आनी कार्यकर्ते ताज्या बरोबर आसा मंडळ ताज्या बरोबर आसा म्हूण ताका हें आसा संदी आसा आनी ताका जिखून येतलो तो. भारतीय जनता पार्टीचा विजय. प्रमुख सावंतजी त्याचप्रमाणे आज संपूर्ण भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र भाऊ शहीद कारखाकडून देश संपात नाही या पहिली मतदारसंघाकडे प्रचारासाठी करण्याकडे येऊन त्या स्थानात माझ्या पुढे प्रचाराचं कार्य त्या भारतीय जनता पक्षाचं करायचं घेतलं आहे. त्याच्या निमित्तानं तू या करण्याकडे पहिला येऊन तुला मान देऊन तू या करण्याकडे ही सेवा सुरू केली आहे. त्याप्रमाणे माझे पुढे त्यांना भौगोलिक यश मिळावं म्हणजे काही सामाजिक कार्य करायला पुढे करतात त्या ठिकाणी तुमची सदैव कृपा विषय राहावी या उद्देशाने तू या करण्याकडे नतमस्तक होऊन सगळे मागणी करतात. त्याप्रमाणे त्यांना मनासारखं यश प्राप्ती करून तुझी सदैव कृपावृत्ती त्यांच्या अन्नखांद्यावर प्राप्त करून त्याचप्रमाणे आज हे मुख्यमंत्री आहेत किंवा करण्याकडे आहेत त्यांचंही मात्र काही सामाजिक कार्य केले त्याच तुमची यशप्राप्ती करून सदैव तुमची कृपावृत्ती प्राप्त करून घ्या. सगळ्या मंडळींना सगळ्या प्रकारे हरियाणा केला. त्याचप्रमाणे ज्यांचे कार्यकर्ते आज कामानिमित्ताने दिवस रात्र फिरणार त्यांना घरातून संरक्षण मिळून सगळ्या कुटुंबियांना सांभाळ करून प्रत्येक आखण करून श्री शांतादुर्गा माता की जय. आजच्या या प्रचाराच्या शुभारंभाक आज सगळ्यात पयलीं श्री शांतादुर्गा कुंभारदेवी देवतेक पांय पडून नमन करून आणि तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान आज आम्ही प्रचाराचो शुभारंभ केल्लो आसा. आणि ह्या कार्यक्रमाक आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे आमदार राजेश फळदेसाई आमचे मंडळ अध्यक्ष योगेश सगळे आमचे सरपंच पंच डेप्युटी सरपंच आणि समोर जमिल्ल्या सगळ्या माता बंधू आणि भगिनीनो
जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून फाटली 5 वर्सां काम करता आसतना प्रत्येक पंचायतीन तुमच्याकडे संपर्क आयलो आणि खुबशीं कामां जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक पंचायतीन जाल्लीं आसा आणि ताकाच लागून आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच तांच्या सगळ्या सरकाराचे खूब खूब मनांतल्यान आभार मानता कारण त्यांनी जो सपोर्ट जिल्हा पंचायत म्हणून आमकां केल्लो आसा ताका लागून आज खुबशीं कामां ह्या जिल्हा पंचायत मतदारसंघान मार्गी लागलेली आसा तातूंत गो ग्रीन म्हणून आमी एक कॉन्सेप्ट केलो तातूंत सोलर स्ट्रीट लायट आसत सोलर CCTV कॅमेरा आसत स्कूल जे आसा एज्युकेशन सेक्टर आसा तातूंत गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कुलांनी शेडी आसत तांचे स्टेज आसत हायस्कुलांनी स्मार्ट बोर्ड आसत आणि अन्य असे खुबशे प्रकल्प जे आसा ते जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक गांवागांवांत जाले आणि हे सगळें करता आसतना आमी जिल्हा पंचायत म्हणून कितें करपाक शकता जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून कसो फुडें वचपाक शकता हें फक्त आमचे माननीय मुख्यमंत्री यांच्या सपोर्टान जाल्लें आसा आज परत एकदा भारतीय जनता पक्षान म्हजेर हो विश्वास दाखयल्लो आसा म्हाका परत एकदा खोर्ली जिल्हा पंचायत उमेदवार ताणें डिक्लेअर केल्लो आसा ताका लागून आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच आमचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक म्हजे वडील खासदार केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट टाणावडे आणि सगळे कोर समितीचे सदस्य आमचे सगळे सिनियर लिडर्स आणि आमचे सगळे कार्यकर्त्यांच्या मनांतल्यान आभार मानता तांकां धन्यवाद म्हणटा म्हाका ही परत एकदा संधी दिल्या बद्दल कांय दिसा पयलीं हांगा नाल्ल घेवन थोडे लोक आयले दुसऱ्या पार्टीचे सुद्दां लोक आयले आणि एक तांचो लिडर आसा ताणें कितली कुकर्मां केली ताकाच खबर आसा सगळ्या गोंयाक खबर आसा तो हांगा येवन आमकां शाणपणां शिकयता की केंद्रीय मंत्री आसतना हें अशें जाता ताजो जो कॅन्डिडेट आसा तो सांगता की फाटली 20 वर्सां ह्या जिल्हा पंचायत मतदारसंघात कांयच काम जावना आनी तातूंतली मजा अशी की फाटल्या 10 वर्सां पयलीं जी सदस्य आशिल्ली ती तेज्या स्टेजीर सायडीक बशिल्ली आसा आनी ती ताळयो मारता तिच्या टेनरान कांय कामां जावना अशें हें तातूंतल्यान हें जाता पण फाटल्या 5 वर्सां जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान हो जो सो कॉल्ड कॅन्डिडेट आसा तेज्या वॉर्डान जितली कामां जाल्या ती ताणें पळोवची आनी म्हाका सांगचें की जिल्हा पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान कांय कामां जावना फाटल्या 5 वर्सांक जवळ जवळ ह्या जिल्हा पंचायत मतदारसंघान 3.5 ते 4 कोटीची कामां ह्या मतदारसंघान आमी केल्लीं आसा आणि ह्या खोर्ली मतदारसंघाचो सर्वांगीण विकास हो आमचें ध्येय आसा आणि हेच्या फुडें सुद्दां होच ध्येय घेवन आमी फुडें सरतले तुमी सगळे मोठ्या संख्येन हांगा आयल्या बद्दल तुमच्या सगळ्यांक मनांतल्यान आभार मानता 20 तारखेक सकाळीं 8 ते 5 हो वोटींग टायम आसा सगळ्यांनी कमळाचेर मत मारप आणि आपले जे शेजारी पाजारी सोयरे जे आसा तांकां सगळ्यांक मतदानाक पयलीं हाडप आणि कमळाचेर मतदान करप हें खूब गरजेचें आसा आमी आज सरकार म्हणून जेन्ना वता तेन्ना म्हजें घर स्कीम जे आसा म्हजें घर स्कीम प्रत्येक मतदारसंघान गोर गरीब जे आसा आमचे तांचे जो घर आसा कायदेशीररित्या तांच्या नांवार आज जाल्लें आसा प्रोसेस चालू आसा आणि हे रेव्होल्युशनरी स्टेप जे आसा ते माननीय मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत तांच्या मंत्रिमंडळान घेतिल्लें आसा आज हो सरकार जो आसा तो गोरगरिबांचो सरकार आसा आणि सर्वसामान्यांचो सरकार आसा ह्या सगळ्या हातूंतल्यान हें आज आमकां दिसता आणि म्हणूनच जशें आमच्या माननीय मुख्यमंत्री पयलींच सांगलां काल पाळयेंत तांणी सांगलें की भारतीय जनता पक्षा शिवाय पर्याय ना आणि हे एक काळ्या दगडावरची रेश आसा ती कोण मिटोवपाक शकना आणि आज म्हाका अशें दिसता की तुमच्या सगळ्यांचा आशिर्वाद माननीय मुख्यमंत्र्यांचा आशिर्वाद हो सदांच आमच्या बरोबर आसतलो आमचे माननीय आमदार राजेश परदेसाय हे सदांच हांगा आमच्या बरोबर आसात तांकांय हांव खूब मनांतल्यान आभार मानता तांचे आणि तुमकां सगळ्यांक एकदां धन्यवाद म्हणटा भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की देवी शांतादुर्गा कुमार जयंती नमन करून
आमच्या मदीं आयज आमचो लोकप्रिय नेता आणि सगळ्यांचो लाडको मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत सर, त्याच बरोबर आमचो झेडपीचो जो कोल्लिनाचा झेडपी मेंबर डिक्लेअर केल्लो आसा म्हाजो मित्र बाब सिद्धेश नायक, त्याच बरोबर आमचो मंडळ अध्यक्ष बाब योगेश पिळगांवकर, बाकीचे सगळे आमचे सरपंच पंच डेप्युटी सरपंच हांगा सगळे जमिल्ले माझी माय मोगा भयणी आनी भाव, तुमकां सगळ्यांक म्हाजो माय मोगाचो येवकार आनी म्हजे मिडिया भाव बी. सो आयज आमी कित्याक जमले, आयज आमी सिद्धेशाचो म्हणजे जो झेडपीक लागला तो नाल्ल आमी देवीच्या चरणांक दवरून आमी आमचो प्रचाराक सुरू करपाक लागून आमचे बरोबर खास करून इतलो टायम बिजी आसून सुद्दां आज आमच्या बरोबर मुख्यमंत्री येयला, त्याच्या बद्दल हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता, तुमच्या सगळ्या मतदारसंघाच्या वतीनूय अभिनंदन करता. कारण आमचो एकूच ध्येय आहा, आमी भारतीय जनता पार्टीचो जो आमचो कॅन्डिडेट बाब सिद्धेश बाब एका लास्ट टायमा पेक्षा आमी पयलींच म्हटलेलें आसा, आमी कंटिन्यू 2-3 दीस जाले म्हणत आसा आमी ह्या फावटी रिकॉर्ड ब्रेक करूंक जाय. ज्या फावटी गेल्ले फावटी पडलेली तेच्या पेक्षा ह्या फावटी सारकी डबल ह्या मतांनी आमी ताका हाडपाक जाय. जो कोण हे पार्टी म्हणटा, कालच म्हाका एक मिडिया भावन विचारताले, हांव मुख्यमंत्र्या बरोबर काल ही पार्टी ऑप्शन आसलेलो तेन्नाय म्हाका विचारताले सकल की खूब पार्टी एक जाल्या तुमकां आनीकूय 50 पार्टी येवनी, आमचें कांयच जावपाचें ना. कारण आमच्या बरोबर अशें नेतृत्व करणारो आमचो मुख्यमंत्री आसा आनी वयरान केंद्रान नेतृत्व करणारो तो आमचो प्रायम मिनिस्टर मोदीजी आसा. तेका लागून आमकां कसलीच भिवपाची गरज ना, आमचो सदांच दोतोर म्हणटा. जर आमकां ह्या फावटी रिकॉर्ड ब्रेक कित्याक लागून करपाक जाय, आमचो 2037 विकसीत जावपाक आमच्या मुख्यमंत्र्याचें विजन आसा. प्रत्येक मनशान साथ जर दीत जाल्यार येणाऱ्या 2037 आमचो गोंय हे विकसीत जातलें. आनी मोदीजीचें विजन आसा 2047 जर विकसीत जातलें जाल्यार प्रत्येक जाणांनी आपूण भायर सरून प्रत्येक जाणांनी सपोर्ट करून आपापल्या पांयाचेर उबो रावंक जाय. हे कोण करूं शकता? भारतीय जनता पार्टी. आतां हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयतालो, आमचो म्हाजें घर ही योजना काडलेली आसा. प्रत्येक गोर गरिबांक आमी फॉर्मां दिता, जे पळय कोणाक आतां तुमच्या माध्यमांतल्यानूय सांगता, जे कोणा कडेन जे फॉर्म घेवन वयता थोड्यांक बरोवपाक कळना, बरोवनूय आमी दिता. मामलेदारांनी आमचो मनीस आसा, आमकां संपर्क करपाचो, प्रॉपर तुमकां घर तुमच्या नांवार करपाचें काम आमच्या मुख्यमंत्र्यान केल्लें आसा. इतलीं वर्सां व्हडले व्हडले महारथी जावन गेले, केन्ना तें जालें ना. हें आमकां खरोखरच आमच्या मुख्यमंत्र्याक आनी बाकीच्या पार्टीक आमकां एक बरें ब्लेसींग कशें लोकांचें आमकां लाभतलें. आनी इतलीं वर्सां जे आपलें घर केन्नाच म्हणूंक शकनासलेले तें घर आज आमकां मुख्यमंत्र्यान म्हाजें घर ह्या नात्यान आमकां दिल्लें आसा. त्याच बरोबर आतां आमचो पिडीएचो एक इशू हांव आतां सीएमा बरोबर डिस्कस करतालो. ऑलरेडी हांगा आमचे पंचूय येयल्ले आसा पिडीएतले, आमचो तातूय आसा, तांकां सगळ्यांक हांवें सांगलां, प्रॉमिसूय केला, तुमचे सीएमान पयलींच सायन मारून दिल्लें आसा. कारण तुमचें जें पळय घर जे पिडीएची इतलीं वर्सां आनी तुमकां फक्त कितें तुमी म्हणटाले 50-50 हजार सुद्दां भरपाक 1000 भरून 1000 रुपया भरून ते सुद्दां जर पिडीएन कोणा कडेन जर जायना जाल्यार ते म्हाजे कडेन व्हरचे, ती घरां तुमच्या नांवार जातली. आमी ऑलरेडी केल्ली आसा, हांव चडूय टायम घेयना, पूण एकूच आमी लक्षांत दवरूंक जाय, ह्या फावटी फक्त 20 तारखेक आमकां येता त्या कमळाचेर बटन दामून आमकां सिद्धेशाक एक मोठ्या मतांनी हांवें आत्तां म्हटल्यार लास्ट टायमाचो रिकॉर्ड ब्रेक जावपाक जाय. हेका लागून आमचे कडेन चड दीस ना, रात दीस एकटेन करची पडटली. आनी हांव देवीक स्मरून सांगता, आमकां मरण काम करून आमचो रिकॉर्ड हो ब्रेक करून आमकां ताका दाखोवंक जाय. हांव देवीच्या चरणा समोर तुमकां सांगता, सगळ्यांनी प्रत्येक जाणान कसलोच भेदभाव कांयच दवरनासतना प्रत्येक जाणान आपूण तो सिद्धेश, आपूण तो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान तुमी काम करचें पडटलें. आनी मोठ्या संख्येन कसलेंच कितें दवरनासतना कोणाच्या मनान कसले विचार कितें आसा सगळे फाटीं दवरून आमी एकूच मत बाबा सिद्धेशाक भारतीय जनता पार्टीक आमी मोठ्या मतान निवडून येतले. हांव सगळ्या कडेन मागता आपल्याक वयता, तुमी मोठो चड टायम घेता कारण मुख्यमंत्र्याचो शेड्यूल बिजी आसा. सो आनी आमचे कडेन उलोवपाक मागीर खूब टायम आसतलो, आमी डोर टू डोर वयतले तेन्नाय उलयतले. सगळे तुमी इतल्या मोठ्या संख्येन केन्ना 11 सावन येवन रावल्यात तेच्या बद्दल तुमकां दिलगिरी व्यक्त करता. कारण थंय फेस्ताक लागून आमी उरले आनी तुमकां सगळ्यांक परत एकदा देव बरें करूं म्हणटा, थँक्यू म्हणटा, धन्यवाद. नमस्कार. देवी शांतादुर्गा कुंभारदेवीकडनं नमन करून आयच्या ह्या जिल्हा पंचायत खोर्ली या मतदारसंघाच्या प्रचार सभेक आमच्यामध्ये आसात तुमचे आमदार म्हजे मित्र बाब राजेश फळदेसाय, आमचे जिल्हा पंचायतीचे कॅन्डिडेट बाब सिद्धेश श्रीपाद नायक, तशेंच आमच्या मंडळाचो अध्यक्ष बाब योगेश माजी आमदार सिद्धार्थ, त्याच बरोबर व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे सरपंच नांव घेवपाक वतना, आनी म्हज्या प्रमुख महिला भगिनी आनी भावानो,
देड जाला हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना हांव उशीर जालो त्या खातीर दिलगिरी व्यक्त करता जेवणाची वेवस्था काय आमदारान करूंक ना म्हणे हांव सगळ्या जाणांक घरा कडेन वचून जेवपाचें तो सांगल्यार ती करतलो आसलो पण ताका पयलीं खबर ना की उशीर जातलो एक म्हणून पण हांव तुमचो चड वेळ घेवचो ना आयज तारीख 3 येता त्या 20 तारखेची निवडणुका आसा 20 तारखेक निवडणुकेक हे फावटी बटन दामपाचो ना हे फावटी शिक्को मारपाचो आहा हे फावटी कमळाच्या चिन्हाचेर तुमकां सगळ्यांक शिक्को मारपाक जाय आनी बाब सिद्धेश एका बहुमतान तुमी निवडून हाडपाक जाय हांव इतल्याच खातीर सांगता आमी राजकारण करूंक जे आयल्या पळय न्ही हें आमी राजकारण समाजकारणा खातीर करता आमी राजकारण अंत्योदय तत्वाचेर करता समाजांतल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत पावपाक जाय म्हणून आमी राजकारण करता आमी राजकारण स्वता खातीर करिना आमी राजकारण स्वार्था खातीर करिना आमी राजकारण पयशे जोडपा खातीर करिना आनी राजकारण करून पयशे जोडून तुजे भितरूय पडना हांगा बरेच जाण भितर पडपी आसात आनी भायर उमेदवार उबे दवरपी आसात हांव तुका कळपाक जाय म्हणून सांगता आयज पर्यंत ट्रान्सपरंट रित्या भारतीय जनता पार्टीन आपल्या नेत्यांनी आनी आमी राजकारण केलां काडून पळयात इतिहास 2012 पयले फावटी जाणटेल्यांक 2000 रुपया येवपाक लागले हाज्या पयलीं येताले काय कितें ना पयले फावटी 2012तल्यान आमच्या महिला भगिनीक 1,500 रुपया येयलो हाज्या पयलीं येताले काय कितें ना पयले फावटी लाडली लक्ष्मी चलयेच्या भयणीच्या लग्नाक आमच्या 1 लाख रुपया येयलो हाज्या पयलीं कोणी 10,000 रुपया तरी दिल्ले काय कितें ना ह्यो सगळ्यो स्किमी ह्यो सगळ्यो येवजण्यो जर कोणी हाडल्यो आसत जाल्यार त्यो फक्त आनी फक्त भारतीय जनता पार्टीन हाडल्यो कमळात हाडल्यो हें आमकां याद दवरपाक जाय आयजूय हांव परत सांगता आज आमी CM स्कॉलरशीप पोर्टल ज्या पोर्टलाच्या मार्फत भुरगीं जर शिकता आसत आनी आमकां फीज भरूंक एफोर्डेबल ना तुमी CM स्कॉलरशीप पोर्टलाचेर एप्लाय करात तांकां CM स्कॉलरशीप दिवपाचें काम कोणी सुरू केलां आमच्या सरकारान केलां ताकाच लागून म्हणजे आमी डबल इंजिनचें जेन्ना सरकार म्हणटा वयर आमच्या केंद्रांत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा राज्यांत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा तें आमकां ट्रिपल इंजीन करपाक जाय जिल्हा पंचायत करून जें जेन्ना ट्रिपल इंजीन जातलें त्या निमित्तान गांवागांवांतलो ग्रामीण भागांतलो विकास रस्ते आसतले पायवाट आसतले बाकीच्यो ह्यो सगळ्यो करपाक जिल्हा पंचायतीच्या निधींतल्यान बाब सिद्धेश आनी फाटलीं 5 वर्सां वेगवेगळी कामां केल्या ताच्या पुस्तकाच्या इनॉग्रेशनाक हांव जेन्ना पळयतालो की सगळ्या वेगवेगळ्या पंचायतींनी वेगवेगळ्या वाड्याचेर बारीक बारीक कामां केल्या राजकारण येयले काय लोक उलयतले पण जी कामां केल्या ती तुमकां खबर आहा तुमच्या वाड्याचेर कितें केलां हें तुमी जाणा म्हणून हांव तुमकां परत सांगता आमचो सरकाराचो ध्येय आनी उद्देश निव्वळ क्लियर आसा आमी अंत्योदय सर्वोदय ग्रामोदय आमी जशें म्हटलां सबका साथ सबका विकास हांगासर कोणाकूच आमी डिफरन्शिएट करिना हिंदू आसतलो मुस्लीम आसतलो कॅथलीक आसतलो श्रीमंत आसतलो गरीब आसतलो ह्या सगळ्या जाणांक SC आसतलो ST आसतलो OBC आसतलो जनरल आसतलो ह्या सगळ्या जाणांक आमी घेवन फुडें वयता एक सुद्दां स्कीम ही पर्टिक्युलर खंयच्या जाती खातीर ना धर्मा खातीर ना गृहाधारी सगळ्यांक मेळटा लाडली लक्ष्मी सगळ्यांक मेळटा आनी हे सगळें भारतीय जनता पार्टीन सुरू केलां हाज्या पयलीं कोणी सुरू करूंक नासलें हांव हे कित्याक सांगता आमकां बरेचशे फावटी मेळटा तेजी याद उरना आनी नवीन कितें तरी जाल्यार ताका आमी विसरता म्हणून आमकां याद करून दिवपाक जाय प्रत्येक महिला भगिनी जी आसा प्रत्येक बायलेच्या एकावंटाचेर वर्साक कमीत कमी आमी 15,000 रुपया घालता कमीत कमी 15,000 रुपया मेजत आमी जे म्हणटा 1,500 रुपयाचो कॅल्क्युलेट जर तुमी केलो आसत आमी तो प्रत्येक जाणटेल्याच्या एकावंटाचेर ना म्हणटा जाल्यार 24,000 रुपया वर्साक दिवपाचें काम आमच्या सरकारान केलां प्रत्येक शेतकाराच्या एकावंटाचेर मोदीजी 6,000 रुपया घालता आमी 6,000 रुपया घालता विचार करात प्रत्येक भुरगो जो शिकता जेका गरीब आसा ताका फीज दिवपाचें काम आमचें सरकार करता पयले फावटी आमच्या सरकारात म्हणजे SC OBC ST हे रिजर्वेशन आसतलें पण EWS म्हणजे जनरल कॅटेगरीत जो भुरगो गरीब आसात EWS ताका इकॉनॉमिकल विकर सेक्शन म्हणटा ताका एडमिशनूय मेळचें ताका नोकरी मेळची पूण एडिशनल 10% रिजर्वेशन करपाचें काम कोणी केलें भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलें म्हणून हें सरकार जें आसा हें गरिबांचें सरकार आसा आनी ताकाच लागून पयले फावटी म्हणजे जायते जाण येताले इलेक्शना कडेन फक्त अशे वेगवेगळे जाणां अळमी येतात तशे उगेतात आनी अळमी येतात तशे उगेतात आनी जायते जाण सांगपाक कोण कोणाक पयशे जमयता आनी व्हरता खूब गजाली आसतल्यो पण भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारात सातत्यात म्हणजे सगळ्यांचो सन्मान केला सगळ्यांचो आदर केला प्रत्येकाक लायट आसतलें उदक आसतलो टॉयलेट आसतलो प्रत्येकाच्या घरापर्यंत दिवपाचो केला हांवें पळयलां की फाटल्या 63 वर्साच्या सरकाराच्या कार्यकाळात आमी आजूय पळयताले भाटकाराच्या जागेत रावपी आसतलो कोमुदादीच्या जागेत रावपी आसतलो गव्हर्मेंटाच्या लँडात आसतलो ताका आपल्या घराचो भंय आशिल्लो आपल्या घर केन्ना मोडीत काय कोण आपल्या घराचेर केन्ना केस घालीत काय कोण आपलोच चुलतो कोण तरी केस घालता काय कितें आनी हो भंय जो आशिल्लो पळय न्ही हो भंय पयले फावटी मनांत जर कोणी काडला आसत जाल्यार तो म्हज्या सरकारान काडला हे जे
आसात हे बरेच जाण तुमकां जे आतां मेळपाक येता आसत त्या म्हज्या घराच्या स्किमीक विरोध जर कोणी केला आसत, काँग्रेस आसतली, गोवा फॉरवर्ड आसतली, आम आदमी पार्टी आसतले, हांच्यांनी विरोध केला. अरे सामान्य मनशाचें घर जर ताच्या नांवार जाता आसत तुमच्या पोटान कित्याक दुखता? अरे सामान्य मनशाच्या बारीक गरीब बायलेचें घर जर ताच्या नांवार जाता आसत तुमच्या पोटान कित्याक दुखता हें विचारपाची गरज आसा. तांकां केन्ना हें घर कोणाच्या नांवार जाल्लें नाका, कारण ते बंगल्यांनी रावतात. तांची घरां जी आसा पळय ती जी व्हडली घरां आसतली, बंगले आसतले, आनी आमचो बारीक मनीस आसा ताच्या नांवार घर जावचें हांव पळयतां. हांव जेन्ना भोंवता तेन्ना म्हाका अक्षरशः लोक आशिर्वाद दिता. लोक सांगता दोतोर तुवें बरें केलें म्हणटा ते, CM तुवें पयले फावटी बरें केलें. हांव कुमुदातीच्या जागेर रावतालो, म्हाजें घर क्लियर जातलें. हांव भाटकाराच्या जागेर रावतालो, म्हाजी 3 जनरेशन जाली म्हणटाली. आजो पणजो जालो, आजो जालो, आतां आपूण जालो. आनी आयजूय बी भाटकार म्हाका संडास बांदूंक दिना म्हणटालो, भाटकार म्हाका नळ घेवंक दिना. अरे कितें मूळ गोंयकार आमचो जो जागेत रावता फाटले 1961 पासून अजून रावता, ताका संडास बांदूंक दिना म्हणजे खंय वयचलो तेणी? अरे पोर्तुगीज गेले पूण अजूनय तेंचें घर क्लियर जायना. हो अन्याय कितले दीस सहन करपाचो? म्हणून म्हज्या सरकारान पयले फावटी म्हजे घर ही योजना हाडल्या. प्रत्येक गोंयकाराचें घर हें तेज्या नांवार जावचें, प्रत्येक गोंयकाराचें घर हें तेज्या हक्काचें घर जावचें म्हणून आमच्या सरकारान हांव तुमकां फक्त रिक्वेस्ट इतकीच करपाक आयिल्लो आसा. हांव तुमकां सांगपाक आयलां म्हजें घर ही योजना कोणा पर्यंत जर फॉर्म पावूंक ना, आमदाराच्या कार्यालयांतल्यान फॉर्म घेयात. सगळ्यांची घरां आमी ऑलरेडी फॉर्म भरपाक सुरवात केल्या, तुमकां कोणीच हाडूंक ना. 1972च्या पयलींचें घर आसतलें, कोमुदात जागेंतलें घर आसतलें, PDAतलें घर आसतलें, किंवा तें गव्हर्मेंट लँडांतलें घर आसतलें, भाटकाराच्या जागेर आसतलें घर आसतलें, त्या घराचो फॉर्म भरात. तुमचें घर तुमच्या नांवार करून दिवपाचें काम आमचें आसा. आनी हांव सांगता आमदाराचें आसा, सिद्धेशाचें आसा. प्रत्येक जाण म्हणजे हें इलेक्शन जाल्या उपरांत आमी ऑलरेडी फॉर्म घेवपाक सुरवात केला, सनदी दिवपाक सुरवात केल्या, घर नांवार करून दिवपाक सुरवात केल्या. रुटीन प्रोसेस आसा. ह्या प्रोसेसाक कमीत कमी 3 म्हयने लागता. आमी ऑलरेडी आतां फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट केल्या. फुडल्या 3 म्हयन्याच्या भितर आमी आजूय सांगता की आमी फुडल्या इलेक्शनाक वयच्या पयलीं प्रत्येकाचें घर जें आसा हें ताज्या नांवार करून दिवपाचें आमचें विचार आसा. आनी म्हणून तर हांव तुमकां सांगपाक आयलां, हांव तुमकां एकूच रिक्वेस्ट करपाक आयलां. आमी जर आसत आमी आज तुमचें मत मागपाक आयल्या. मत मागपाक कोणा खातीर आसतलें? मत मागपा खातीर आमच्या खातीर न्ही, मत मागपाक तुमची सेवा करपा खातीर. मत मागपाक आमकां प्रतिनिधित्व जाय. परत एकदां म्हणजे जिल्हा पंचायतीच्या निमित्तानूय बी तुमची सेवा करपाची संद तुमी खोर्ले मतदारसंघांतल्यान सिद्धेशाक दियात हें सांगपा खातीर आयलां. हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता की आमकां प्रॉमीस आसतलें आमच्या कडल्यान की प्रत्येकाच्या योजने पर्यंत आमी प्रत्येका पर्यंत पावपाचें काम हें सदोदीत हांव आनी आमच्या असंख्य भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते, सरपंच, पंच जे दीस आनी रात तुमच्या सगळ्यां खातीर काम करता ते सगळे जाण उरलेली म्हजी घर योजना ही प्रत्येकाच्या घरा पर्यंत पावयतले. म्हाका विश्वास आसा. घर तें पार्टिशन आसतलें, रिपेर आसतलो किंवा टॉयलेट आसतलो, दुसरो नंबर दिवपाचो आसतलो, ही सगळीं कामां हे फावटी आमचें सरकार करतलें. तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद हो सिद्धेशाक जाय, तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद हो कमळाक जाय, तो मागपा खातीर हांव हांगासर आयलां. आनी आज देवी शांतादुर्गेच्या देवळात तुम्ही सगळ्या जाणांनी ज्या पद्धतीत सांगला की हय आमी बाब सिद्धेशाक खोर्ली मतदारसंघांतल्यान मोठ्या मतांनी निवडून हाडटले, येता 20 तारखेक बाकीच्याय सगळ्या लोकांक सांगून मोठ्या प्रमाणात तुम्ही कमळाचेर शिक्को मारतले आनी बाब सिद्धेशाक हांगासर निवडून हाडटले हाचो विश्वास व्यक्त करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. सिद्धेश नायकाचा जो देवळान नाल धरून त्यांनी चालू केल्या खोलीन त्याचं तुम्ही हांगसर आहात का विस्तार त्याच्या बद्दल तुम्ही सांगा. ZP इलेक्शनाचे बिगूल 1 तारखेच्यान वाजिल्लें आसा आनी आमच्या खोर्ले मतदारसंघांतल्यान दुसरेदा सिद्धेश श्रीपाद नायक हे आमचे कॅन्डिडेट जावन कॉन्टेस्ट करता. सिद्धेश ZPचो अध्यक्षय आशिल्लो आनी गेल्या 5 वर्सां आमदाराच्या मदतीन आमच्या दोतोर प्रमोद सावंताच्या मदतीन भरपूर कामांय करून घेतल्या. म्हाका दिसता एक बरो उमेदवार, सक्षम उमेदवार भारतीय जनता पक्षान ह्या मतदारसंघाक परत एकदा दिला आनी डेफिनेटली आयज ज्या प्रमाणे सगळे ताजे चाहते, आमचे सगळे कार्यकर्ते आनी ह्या मतदारसंघाचे लोक जे प्रमाणे हांगा आयले, आमी शांतादुर्गा कुंभारजुवेकरीन हिच्या पांया कडेन आयज नाल्ल दवरला आनी त्या वेळार जसो सपोर्ट आमकां असो दिसता की म्हाका तरी दिसता की विजय हो निश्चित आसा पूण भरघोस मतांनी विजय जातलो हाजी पूर्ण खात्री आसा. तुम्ही खूप वर्साच्यान सिद्धेशाक वळखता, त्यांचे वडिलां बरोबर सुद्धा तुम्ही काम केल्लें आसा, सो त्यांचे जे बिहेवियर आसा लोकां मदीं कनेक्ट जावपाचो हे आसा ते कशें पळयतात तुमी? श्रीपाद भाऊ म्हाका दिसता एक अजात शत्रू, ताजे कोण शत्रू ना आनी सगळ्यांक
बरोबर घेवन श्रीपाद भाऊ सदांच काम करीत आयला आनी तो सामान्यांतलो आमच्या भशेन कार्यकर्तो आसूं नाजाल्यार कोण तरी व्हडलो गिरेस्त कोणी मंत्री आसूं नाजाल्यार कोणूय आसूं तो एक समान सगळ्यांक ट्रिटमेंट दिता आनी सगळ्यांक आपुलकीन सगळ्यांक घरा बसून ताजें काम करून सगळीं कामां करता आनी म्हाका दिसता तोच गुण सिद्धेशांकय आयला सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाची ताजे कडेन ताकद आसा आनी पक्षांनी वळखिल्ली आसात म्हणून आयज तो ZP कॅन्डिडेट म्हणून सेकंड टायम ताका नॉमिनेशन मेळ्ळां. कितले मतांनी निवडून येतलो तुमी अशें पळयतात? कमीत कमी 4,500 ते 5,000 हो डिफरन्स आसपाकूच जाय ताजे सकयल आमी हें करचे ना आमी त्याच टार्गेट घेवन आमी फुडें सरल्या. पण सिद्धेश नायकाची हे तुमी सेमीफायनल काय पळयता 2027 असेंब्ली इलेक्शनाक? पक्ष हो सदांच श्रेश्ठ आनी पक्ष निर्णय योग्य तो घेता. आयज सिद्धेश नायकाक पक्षान उमेदवारी दिल्या ZP इलेक्शनाची. गेल्या फावटी ताणें बरें काम केलां ZP इलेक्शनाक. ह्याय फावटी सगळ्यांचे मदतीन आमदाराक बरोबर घेणात. मुद्दम आयज दोतोर प्रमोद सावंत राज्याचो मुख्यमंत्री आयज सिद्धेशाचे नाल्ल दवरपाच्या कार्यक्रमांक श्रीचरणी जेन्ना नाल्ल दवरला ताचे आशिर्वाद घेवपाच्या कार्यक्रमांक तो आयिल्लो. सो म्हाका दिसता एक बरी सुरवात आमी हांगा कुंभारजुवा मतदारसंघ आमचो खोर्ले मतदारसंघांतल्यान केल्या आनी अशीच गोंयभर हें वारें पसरून तें आमकां पूर्ण बहुमतान उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय दोनूय जिल्हा पंचायती येतल्यो. सिद्धेश सेकंड टायम भाजपान तुमकां कॅन्डिडेट दिल्ली आतां ZP. सो कशें दिसता फर्स्ट फिलींग? खूप बरें दिसता. पार्टीचे पयलीं म्हणल्यार खूप खूप आभार मानता आमचे सिनियर लिडर्स सगळे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, म्हजे वडील खासदार श्रीपाद नाईक, तशेंच आमचे प्रदेशाध्यक्ष श्री दामोदर नाईक, आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट रानवडे, बाकी सगळे आमचे सिनियर लिडर्स सगळ्यांच्या मनांतल्यान आभार मानता. कार्यकर्त्यांच्या आशिर्वादार तांच्या सपोर्टाचेर हें सगळें पॉसिबल जाल्लें आसा आनी फाटलीं 5 वर्सांची जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून आनी अध्यक्ष म्हणून जें काम ह्या मतदारसंघात जालां म्हाका दिसता ताजी ही पोचपावती आसा. आज तुम्ही श्री शांतादुर्गा देवळ हांगसर नाल धरून तुम्ही चालू केले. खूपशे लोक उपस्थित आले, CM सुद्धा उपस्थित आलो, आमदार उपस्थित आले. सो एक बरी कॅम्पेनाची स्टार्ट एक बरी काय पळयता तुम्ही? हय, कशें आसा हांवें जशें म्हणलें की आमी लोकां कडेन 365 डेज आमी टचान आसा. आमी इतले एप्रोचेबल आसा आनी ताका लागून हें लोकांचें प्रेम हो लोकांचो रिस्पेक्ट जो आसा हें आमकां सदांच मेळटा. पूण तो आमी केन्ना ग्रांटेड धरुना की आमच्या वांगडा आसतलेच रे अशें म्हणून. पण तांच्या बरोबर रावन तांच्या बरोबर काम करून तांची जी कामां आसा तांच्या वाड्यावयलीं जी कामां आसा इन्फ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट आसत किंवा ह्युमन डेवलपमेंट आसत ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आमी ह्या मतदारसंघाक फुडें व्हरपाचें काम केल्लें आसा. आनी ताकाच लागून आज ही जी गर्दी तुमी पळयतात ही ताकाच लागून आसा अशें म्हाका दिसता. फाटले 5 वर्सांत तुमी जें काम केलें कितें डिफिकल्टीज बी कितें आयले? डिफिकल्टीज म्हणल्यार म्हजो पयलो टर्म आशिल्लो आनी कशें म्हळ्यार हांवें पंचायतीचो पंच म्हणून काम केल्लें हेज्या पयलीं एक टर्म. पण जिल्हा पंचायत हो नवीन विशय आशिल्लो आनी ताका लागून कशें काम करप आनी कशें डेवलपमेंटल वर्क्स एक्झिक्यूट करप हें पयलीं शिकपाक 1-6 म्हयने गेले. पण बाकी सगळे आमचे जुने मेंबर्स जे रिपीट जाल्ले तांचे कडल्यान शिकपाक मेळ्ळें. आमचे जे ऑफिसर्स आशिल्ले तांचे कडल्यान शिकपाक मेळ्ळें. आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्यांचो सपोर्ट मेळ्ळो, मंत्र्यांचो सपोर्ट मेळ्ळो, सरकाराचो सपोर्ट मेळ्ळो, पार्टीचो सपोर्ट मेळ्ळो. आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान खुबशीं कामां ह्या मतदारसंघान आमी करपाक शकले. तशें डिफिकल्टी आसा जशें कांय व्हडली डिफिकल्टी येवना. सगळ्यांच्या सपोर्टा खातीर आमी आज फुडें सरपाक शकले. फुडले 5 वर्सां तुमी आतां निवडून आयले पळय, फुडले 5 वर्सां तुमी कितें विजन घेवन वता? हांवें आतां जशें म्हणलें की आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंटाक हात घातिल्लो आनी बऱ्या पैकी आमी स्कूल आसत किंवा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसत आनी हे जे आमी माननीय नरेंद्र मोदींनी म्हणलां की ह्या समाजाचे 4 पिलर आसता. नारी शक्ती, किसान शक्ती, युवा शक्ती आनी गरीब कल्याण. आनी हे जेन्ना घट जातले तेन्नाच आमचो देश फुडें सरतलो. आनी ह्या सगळ्या हांचेर कॉन्सन्ट्रेट करून आमी स्कुलांक गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल जे इन्फ्रास्ट्रक्चर कमी आशिल्लें, स्टेज आसत किंवा शेड्स आसत, तांची जी एन्युअल गॅदरिंग्स आसत, अन्य सरस्वती पुजन आसत, हें सगळें करपा खातीर तांकां बऱ्यो शेडी बांदून दिल्यो. ज्या ज्या जाग्यार रस्ते नाशिल्ले, पेवर्स नाशिल्ले थंय पेवर्स घातले.
स्कुलांनी टॅक्नोलॉजिकली एडवान्स जावचे म्हणून आमी स्मार्ट बोर्ड्स दिले. सेल्फ हेल्प ग्रुपांक सेल्फ डिपेंडंट जावचे म्हणून तांकां आमची सावंड सिस्टम आसत जे ते भायर रेंटाचे घेवपाक शकता, तांकां इनकम येवपाक शकता, तें करून दिलें. अशे खुबशे प्रकारचे प्रकल्प जे आसा ते आमी ह्या मतदारसंघान राबयले. आनी म्हाका दिसता की हें सगळें करता आसतना ही सगळीं कामां जी आसा ती खूब बऱ्या तरेन आमी फुडें व्हरपाक शकले. आनी हें करून सुद्दां जें कितें काम उरलां तें फुडल्या टर्माक पूर्ण करपाची एक मनान हें आसा. आनी हें करता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट जालोच, पूण फुडें सरून ह्युमन डेवलपमेंट, मनशाचो विकास तो खंयच्या ना खंयच्या तरी माध्यमांतल्यान आतां फॉर एग्जाम्पल सेल्फ हेल्प ग्रुप आसत तांकां खंय तरी तांच्या मनान आपूण एंटरप्रेनर जावपाचें एक स्वप्न आसतलें, तें जिल्ला पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान आमी कशें करपाक शकतले हाजेर अभ्यास जावचो पडटलो, ताजेर इम्प्लिमेंटेशन जावचें पडटलें. आमचो हो मतदारसंघ जो आसा तो ट्युरिस्टीक एक डेस्टिनेशन आसा, चर्ची आसात, हांगा खाडी आसात, सो त्यो आमी कश्यो सरकाराच्या मदतीन डेवलप करपाक शकतले हाजेर विचार जावपाक जाय. आनी जिल्ला पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान जरी फंड कमी आसलो जाल्यार सुद्दां तो कसो करपाक शकता हाजेर एक प्लॅनिंग करपाचें एक मनान हावेस आसा. येन्ना मेरेन जे सपोर्ट गावल्या सरकारा कडल्यान फुडें सुद्दां असोच गावतले म्हणून विश्वास आसा? नक्कीच हें डबल इंजीन सरकार आसा. आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हे ग्रासरूट डेमोक्रेसी स्ट्रेंथन करपा खातीर तांचो एक खूब मोठो प्रयत्न आसा. ते पंचायती आसूं, जिल्ला पंचायती आसूं, प्रत्येकाक ते समान नजरेन पळयतात आनी बऱ्या तरेन तांकां सपोर्ट करतात. आज जिल्ला पंचायतीच फाटल्या 5 वर्सांचें एग्जाम्पल जर दिलें जाल्यार हांव एज अ अध्यक्ष ऑर एज अ मेंबर तांचे कडेन खूब फावटी अप्रोच जाल्लो आसा. तशेंच आमचे पंचायत मिनिस्टर माविन गुदिन्य जे आसात तांचे कडेन अप्रोच जाल्लो आसा. आनी खंयच्याय कामाक जें काम लिगली जावपाक शकता तांणी केन्नाच ना म्हणलें ना. आज आमी जिल्ला भवन तांणी हांगा एसेंब्लीन एनावन्स केलें आनी जिल्ला भवना खातीर जेन्ना आमी जमीन आयडेंटिफाय केली ताज्या खातीर सुद्दां ती फायल मूव करपा खातीर जाता तितलो सपोर्ट सगळ्या ऑफिसरांक कॉर्डिनेशन हें सगळें करून दिवपाक ते फुडें आशिल्ले. हो सपोर्ट जेन्ना सरकारा कडल्यान मेळटा तेन्ना म्हाका दिसता सगळें खूब इजी जाता आनी बरें जाता. आमी सांगू शकता सिद्धेश नायकाचे सेमी फायनल 2027 असेंब्ली इलेक्शन आतां सध्या जिल्ला पंचायत फोकस जिल्ला पंचायतीचेर. आनी एक म्हणटा की सरपंच आणि आमदार झेडपी काय ना, एक्चुअली झेडपी काय पावर आसना असो लोकांचो विचार आसा. झेडपी इलेक्शन कंटेस्ट कित्याक करपाचो? झेडपी इलेक्शन कंटेस्ट कित्याक करपाचो हें हांव तुमकां सांगना, पण झेडपी म्हणून फाटलीं 5 वर्सां हांवें जशें म्हणलें की आमकां जे पावर्स दिवपाक जाय झेडपी खातीर ते फाटल्या झेडपींनी प्रयत्न केल्ले आसा. आमी फाटल्या 5 वर्सांक सरकारा कडेन खूब प्रयत्न केल्ले आसा आनी म्हाका दिसता हें सरकार जें आसा तें खूब पॉझिटिव्ह आसा त्या बाबतींत. आनी नक्कीच जे पावर्स झेडपी खातीर जाय, कारण आमी चड फाटल्यान लागपाक शकना कारण आमची पॉप्युलेशन कमी आसा, आमचें राज्य धाकटें आसा, पूण जाता तितलें सरकार आमकां पावर्स दिवपाचो प्रयत्न जो आसा ते सरकार करता. आनी ह्या सगळ्या हितूंतल्यान आमचे पंचायत मंत्री आसात, आमचे माननीय मुख्यमंत्री आसात, तांणी हेच्या पयलीं भाश्य सुद्दां केल्लें आसा हाचेर की काही गोश्टी ज्यो आसा त्यो जिल्ला पंचायतीच्या मार्फत आमी ते करपाक शकता आनी ते आमी ताच्या प्रोसेसान आसा आनी नक्कीच तें जातलें, पॉझिटिव्हली जातलें अशें म्हाका दिसता. थँक्यू सिद्धेश बाब आनी कॉंग्रेच्युलेशन, ऑल द बेस्ट. तर आमी पळयलें की खोर्लीम भाजपा झेडपी कॅन्डिडेट सिद्धेश नाईक जेणी आयज मार्सेलच्या शांतादुर्गा देवस्थानाच्या पांयार नाल्ल दवरून आपली कॅम्पेन स्टार्ट केले. खुबशे लोक हांगसर हाजीर आशिल्ले, तशेंच सरपंच, खुबशे भाजपाचे लोक, CM सर, तशेंच आमदार आनी खुबशे BJPचे लिडर्स आशिल्ले. ते म्हणटा की फाटल्या 5 वर्सांत सिद्धेश नायकान खुबशे बारीक बारीक कामां केल्ले आसा आनी फुडले 5 वर्सां ताका दिलेल्यार उरलेल्या कामां आनीक तो खूब बऱ्या भशेन पूर्ण करतलो आनी त्या खातीर आनी ताका फूल खात्री आसा की तो ह्या फावट खूब मतांनी निवडून येतलो. तुमी पळयतात GNH.